आमचो लोकल पंच आसा, जे आमदार आसा ते 3 जाण आमदार आसात, आज त्यांचो खंय सन्मान जातात. आज लोकां कडेन तांकां शीतूय जाता. जेन्ना आमचे विशयीचे सीएमा सारके ते अपशब्द वापरले हे केले, तेजे लोकांनी तेजी शीतूय केली ताका, ही तुजी क्रेडीट. आनी आमकां जे आज अतिरेकाचो सन्मान जालो, आख्या लोकांनी हांगसर आमचो सन्मान केलो. आतां हेच फरक हेजो तो डिफरन्स कितें आसा हें तेणी समजून घेवपाक जाय. आनी फुडली खेपे तेंची आपली वागणूक बदलुपाक जाय. तेणी सन्मान जातलो, नाल्यार तांकां शीतूच म्हणून पडटलें पळय, हें तांकां घेवचें पडटलें आयुश्यभर तांकां. अशी परिस्थिती आहा ही आतां. तुजी बोल्सां कितें आसा तो पर्यंत कांय कळनाशिल्लें. जेन्ना तूं बोल्सां हात घालून तेन्ना तूं भायर काडटा आनी तूं जगाक दाखोवन दिता आपली बोलस पोकी म्हणून. आज ह्या सरकारान दाखोवन दिलें. आज आमी कितें करतात ते तुमचे खातीर कांय ना, आमची बोलस भरपा खातीर. प्रत्यक्षांत दिसता, जाणीव जाता. जितले प्रोजेक्ट आतां जितले आसात थंय प्रश्न सगळे कोरडाचो आसा आनी सगळे येणावळीचो दिसतात. आज तुमी खंय पावल्या, खंयची हेजेर खंय आशिल्ले आनी आज तुमी खंय पावल्या हें दिसून येयला. तेन्ना हांव जाल्यार सगळे जनतेक, गोंयभर जनतेक हें करून सोदता, आमी बदल करून हाडुया. नाव कितें तुमचें? आपा नायक. अप्पा नायक. सध्या आतां खंय पावला तुमचें मॅटर? सध्या चालू आसा. चालू आसा. आतां काल गेल्ले, आयज गेल्ले आमी, आनी परत आपले जाल्यार आमकां वयचेंच पडटलें. कित्याक तुमकां आमी पयले तुमकां 4 जाणांक हांगासर बरो गार्लंडान बरें तुमचें स्वागत केलें गांवकऱ्यांनी. संपूर्ण गोंयभरून तुमकां शाबासकी केली. पण थंय राजकारणी ते जे असेंब्लीन बसल्या ते तुमकां देशद्रोही अशी उपमा दिल्या. तुमी कशें पळयता? पळय आतां कितें आसा, जेन्ना आमकां जे देशद्रोही म्हणटात तेन्ना तेंची जबाबदारी ते विसरले. जर तेंची जबाबदारी तेणी बरोबर घेतलेली, आज 2 वर्सां जालीं आमी एका बंदाऱ्या लढ दितात आनी आज 28 जाले जर हांगा बसता हांगसर, जाल्यार तेणी तर आपली तरी जबाबदारी घेवन तर हांगा तरी येवन आमचे विचार आयकोन घेतलेले आनी हे बंदाऱ्या विशीं आमचें कितें मत आसा आनी आमकां तो कित्याक नाका ही गोश्ट तर तेणें जाणून घेतलेली आमचे कडेन सारकीच. जाल्यार ते आमकां अतिरेक म्हणपाक पावनाशिल्ले. ही अतिरेकपण करपाक तेणीच आमकां भाग पाडलें. सरळ तेणी हें केलें. तेणी तर तें करना जाल्यार आयज कोण हांगसर येवपाकच ना आनी कोण आमगे आयकोन घेवपाकच तयार ना. कोण कसली जबाबदारी घेवपाक ना. जावं आमचो लोकल पंच धर, पंचायत मेंबर धर किंवा आमदार धर. आज 3 मतदारसंघां वयर लागता हो विशय. सुभाष फळदेसाय लागता, काब्राल लागता, गणेश गांवकार लागता आनी हे पंचायत ते BJP अंडर आसा. इतले लोक आसून बसून जे कितें बूथ कमिटी म्हणून आसा, आमचे गोवा सावड्डे मतदार प्रेजिडेंट म्हणून आसा बूथ हेजे, इतली हे आसून बसून आज लोकांची तेणी कुस्कुटान असो विचार केलो ना, कोणाक विचारना काय ना. आनी आज ते जेन्ना आमी थंय प्रश्न घेवन गेले आनी आमी चुकले खंय. आज सीएमानूच फाटले फाटी ताणें स्टेटमेंट काडलेलो की तुमी रस्त्यार चळवळ केली, मोर्चे काडले, हें केलें तें केलें, जाल्यार तुमकां तेजें हें मेळपाना, तुमकां उत्तर मेळपाना. तुमकां जर उत्तर जाय, तुमकां हें जाय जाल्यार तुमी योग्य जाग्यार या आनी तेजे प्रश्न उपस्थित करात. आमी त्याच जाग्यार गेले. जें सीएमान जें उलयलेलें त्याच जाग्यार वचून आमचो प्रश्न आमी उपस्थित केलो. जाल्यार आमी अतिरेकी कशी जाली. आनी एक तुमकां विचारूंक सदांच सरकार BJP जेन्ना पावरार येयना फुडें सरकार तुमच्या दारी म्हणटाले. तुमी जाणा आसतले, सरकार तुमच्या दारी म्हणजे प्रत्येकाच्या घरा दारी. पूण सरकार दारी येवंक ना, तुमी सरकारच्या दारीन येयले जेन्ना तुमकां अतिरेक म्हटले आनी खुबूच ही चर्चेचो आनी एक वायट मॅसेज सीएमाच्या संदर्भात कशी पळयता तुमी ती? कित्याक आनी सेकेंडली म्हाका दिसता एक BJPसून अशें एक जाला की तुमी आमचे कायमचेच BJP एक थंय टॅग मारला तुमकां आनी हे खंय वयतले दुसरे कडेन असो तेंचो समज जाला. कशें पळयता तेजेर? तेणी आतां सगळे लोकांकच गृहीत धरलां. आमी कितें केल्यार असो कोता येता, हे लोक BJPकूच मत मारतले. आज गरज आसा लोकांक, तेंचो जो समज आसा ते लोकांचे आतां गृहीत धरून वयतात. तेंचो तो विचार जर आमकां तो खंडीत करतलो जाय जाल्यार फुडले विचार करून हांकां कितें तरी आमी घरा बसोवचें पडटलें. आज लोकांक कसलें सुप्रशासन जाय, जें आज कितें खरें डेवलॉपमेंट कसलें आसा. आज तुमी डेवलॉपमेंट करता जाल्यार तुमी दाखोवन दियात आज भुरग्यांची कितें उदरगत जाता, लोकांची कितें उदरगत जाल्यात. आज तुमी डेवलॉपमेंटा नांवार कितें लोक विरोधी प्रकल्प हाडून लोकांच्या माथ्यार लादतात. तितून कांय आमच्या गोंयकारां खातीर कांय हेंच ना. पळयत जाल्यार ते भायली लॉबी जे भायले ते आतां नोकरशाही ते आतां भायले आसात, जे आतां प्रोजेक्ट जावं कितें आसा ते सगळे भायली लॉबी आसात. आतां हें कसलें डेवलॉपमेंट कितें म्हणून? आज जर तुमी आमच्या गोंयकारा खातीर डेवलॉपमेंट केलें जाल्यार आज लोक रस्त्यार कितें येतात? आज लोकांक दिसून येयला तुमी जें कितें करतात तें लोकहिताचें न्हू, लोकहिताच्या विरोधान करतात म्हणून आज लोक रस्त्यार येयल्ले कडेन आसा.
आनीक भाऊ एक उल्लेख करूं येता कित्याक सगळेच समाज भंडारी समाजाचे आनी भंडारी समाजाचे दोन नेते कितें एक तो अध्यक्ष आसा BJPचो तेणें सांगला लोकांक जर नाका जाल्यार ते स्क्रॅप जावंक जाय. इवन हो आमचो भंडारी समाजाचो दुसरो एक नेता श्रीपाद भाऊ नायक तेणें सांगलां की लोकांक जर नाका जाल्यार नाका म्हणटा पूण कृतीन खंयच दिसना. तुमचें कशें मत आहा? कृती खंयच दिसना. आतां गोवा प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक, श्रीपाद नायक हे उलयतात खरें, पूण तेंची कृती कांय ना. हांव म्हणटा कितें, तुमी तुमचें आतां सगळें तुमी सरकार तुमचें आसा, सगळें हें आसा, तुमी थंय कृती करून दाखया, सांगा तेंची दबाव हाडात. जाल्यार ते लोक आमचेर दबाव हाडटात की हें कशें हें करपाचें. आतां कांय पळय तेंचे पंच सदस्य आसात, जावं ते आमदार आसात, ते कितें आसात, आज तेंचो प्रयत्न आसा ही जी आमची ती चळवळ पळय कशी चलता तिचो विगड करून ती कशी विस्फोट करून ती कशी साडी उडोवपाची ही चलता. आनी आज पसून जें आमचें जें पळय आतां आमी सगळी म्हायती काडल्या, सगळी खबर आसा. आतां हें आमचें तिसरें प्रकरण म्हळ्यार गोंयांत एक जालें, एक आनीक गोंय भायर बी अशें एक विधानसभा अशे विशय जाल्ले कडेन आसा आनी हें जालें. पूण तेंकां सभापतीन तांकां समज दिवन तांकां वॉर्निंग दिवन थंयच हो विशय सोंपयल्ले कडेन आसा. आयज आमकां दोन आमचेर FIR जाल्ले कडेन आसा. एक पयलीं आमकां पुलिसाचे वटेन जाल्ले कडेन आसा, ती बीन सभापतीन तेणीच तांकां करूं लायली. दुसरी आतां मागीर काल थंयसरल्यान भायर सरता म्हळ्यार परत आनी एक कॉपी आमच्या हाती पडली, दुसरी FIR केल्या, ती आमची असेंब्लीची सभापती तेच्या हाती घाली, दोनी तेच्या हाती घालीत, पूण ती पुलिसाची अंडर आनी तेंचे अंडर. आनी तेचेर अशें आसा की आतां सगळें आज लोकल पंच पसून ताका आतां असो हांगा दवरला, ताका इतलें सांगूं जाल्यार हांगसर सगळें हाल जालें आमचे 10 रुपया हाड. आनी कशी तेजी ती विगोड घालपाचें हें करपाचें ही ताका पावर दिले कडेन आसा. तेज्यान ती आमच्या समाजा खातीर वापरपाक हो बंद हें करपाक लागून ताका आमी हें केलें जाल्यार ती पावर तेंच्या वापरपाक जायना. आतां हो पावर करतात आनी आज आमकां दिसून येवपाक लागलां खंय तरी कितें हें दबाव तंत्र चलता आनी आमकां हेजेर खंय तरी आमकां भितर ओडून कितें तरी करून भितर ओडून आमचो हो चळवळ आसा ती हें करपाची. पूण आमकां तुमी सगळ्या लोकांनी पळयलें जेन्ना 4 जाणां आमकां जर भितर ओडयले तेन्ना पयले दिसाक तेन्ना आख्या गोंयभर लोकांनी येवन मडगांव तांकां आमचे सगळ्यांक सपोर्ट केलो. पूण आमकां आनंद जाले. आतां आमी अशीं आसात आमकां म्हयनो न्हू वर्सभर सुद्दां उडयल्यार कोता येता. कित्याक जर आमी भितर पडले जाल्यार हो प्रश्न सुट्टलो अशें आमकां दिसूंक लागला. कित्याक आमी जेन्ना भितर पडले आमचे लोक गोंयभर चाळोवन आमचें सगळें जाता जाल्यार आमकां तो फायदो आसा. आमी तयार आसा. आमी तेजेर कांय करूना. तुमी कितें करपाक तें करात, आमी जाता तशें तुमकां हें करतले, उत्तर दितले. तर तुमकां दिसता आमकां भितर उडयात, तांकां सामकें दबाव तंत्र चालू आनी त्या दबाव तंत्राचेर हें आतां हें चलता. हो व्हडसो सिरियस केस ना. हें आमी म्हायती काडले कडेन आसा, जे बरें आतां जाणकार आसा, जुईज आसा, हें आहा तेंचे कडेन काडले कडेन आसा. तेणी प्रत्येक सांगले कडेन हो तितले सिरियस ना, हो विशय थंयसरल्यान सोंपतलो आसा. अशें विशय आसा. भाऊ आतां तुजें वय जाल्लें आसा, तुजी फॅमिली आसतली, फॅमिलीचें कशें दडपण आहा तुजेर ह्या विशयी? तशें पळोवपाक गेल्यार आज सगळें आमचे फॅमिलीचे सगळें डिस्टर्ब जाले कडेन आसा. चलो शिकता, घरकांत कामां वयता, सगळें जाता. आतां हांव म्हाजेंच उलयना, हें म्हाजें न्ही, सगळ्यांचेंच जालां. आतां जे आतां हांगसर चळवळी आसा तितलेंचे तेंची भुरगीं बाळ आसा सगळें आसा. ती कितें सकाळ फुडें शिजून येतात, कितें करतात आमकां कांय खबर ना. कशें येतात ती सकाळीं बसतात, ती सांजची उठतात, कशें न्ही. सगळ्यांची म्हाजीच न्हू, सगळ्यांचीच परिस्थिती अशी आसा सामकें हें करून. ते परत आमचे चड आमकां महिला जे आमचे आहा ते रडना की तांकां हांव चड म्हत्व दिता. कित्याक आज ही चळवळ सामकी वयर पावपाक तेंचो वागाचो सिंहाचो वांटो महिला वर्गाचो आसा. न्हू पूण एक विचारता तुमकां, घरा कडसून तुजी तुका स्फूर्ती मेळटा काय तुका फाटी काडटा? ना, अजून पर्यंत म्हाजी घरकान्नीन सुरवाती मातशी तिका दडपण दिसता. प्रश्न सुरवाती मातशी तिका तिजी सरकारी नोकरी आसल्या कारणान तिका मातशी दडपशांशी उरताली ती. पूण तिणें मागीर आपल्या मनाची तयार केली आनी फूल प्रोत्साहन फूल सपोर्ट केली तिणें म्हाका. हांव तिका खरें आमी म्हणटात पळय प्रत्येक दादल्या फाटल्यान खंयच्या स्त्रिया फाटल्यान तो मोठो वांटो आसता. तो वांटो आज घरकान्नीन दाखोवन दिले आनी तेंच श्रेय आमच्या हे सगळे हांगसर म्हाजी भयणी आसात तांकां दिता. कित्याक तोच वांटो तेणी आज केला. ती हांगा दिसना, ही प्रत्यक्षान दिसता सेम वांटो तेणी केले कारण हे श्रेय सगळे आमच्या महिला, आमची भयणीक, आमच्या घरकान्न तांकां वयता. आनी कितें आतां तुजी आतां तुमीच सांगले सरकार मिसेस आहा ती घरकान्न आहा ती सरकारी हें म्हणून खूब कडेन अशें जालें की ना खंय तरी ट्रान्सफर करप, खंय तरी तिका त्रास करप व्यक्तीक, अशें प्रकरण तुमकां बीन अशें कितें जालां? अजून पर्यंत जावं ना. पूण हांव सांगूंक शकना की हेजे फुडें जावचें ना म्हणून. कित्याक हेच पयलीं आमकां अनुभव येयलो. हेज पयलीं आमचो हो सेम विशय आमचे कांय तरणाटे भुरग्यांनी हो असो उचलून धरले कडेन आसा.
तांकां तेजेर भरपूर म्हळ्यार भरपूर दबाव तेणें खरो ही चळवळ तेणी पयलीं उबारलेली आनी तेजेर भरपूर म्हळ्यार दबाव आयलो एक तर तांकां काडटले तुमकां किंवा ट्रान्सफर करतले अशें तेंचे आवय बापायचेर दबाव हाडलो तुमची भुरगीं पळय आमी काडटले अशें करून पूण हांव तांकां खरें तांकां वालोर दितां तेणी सामकें तो लढ तसोच दवरलो पूण इतले तेंचेर दबाव आयलो आनी ती ताणें विस्कटून उडोवपाचो प्रयत्न केलो पूण हल्ली ना तेजे नंतर मागीर हो तसोच कंटिन्यू हो लढ आमकां तसोच चालू कित्याक हे 2 वर्सांचें हें जालें तें तेजे नंतर हो कंटिन्यू मागीर आमी लढ तसोच चालू उरलो आनी अशेंच प्रकरण तर तुमचेर येयलें तुमी फाटीं सरतले शक्यच ना कित्याक हो आतां समज आतां आयज पळय एक सांगता जी हांव जाल्यार म्हणटा आज इतलीं वर्सां जालीं मागीर इतली सर्वीस केली इतली केली जी आमी जे 4 जाण थंय केले आमकां सगळ्यांक इतलो आनंद जालो जी आमची आयुश्याची जी कमाई जी आशिल्ली न्ही ती पयर जेन्ना आमी सुटोवन थंगसर येयले आनी जे प्रमाणे आमचो ते लोकांनी सन्मान केलो हें केलें न्ही ही आयुश्याची आमची कमाई असली कमाई सोडून कोण हितूच्यान भायर सरूंक शकता आमी 1000 न्ही 100,000 वेळा आमी भितर वचपा तयार आसा आमी कितें करपा तयार आसा जर ही आमची आयुश्याची कमाई आज फाल्यां मरतले जाल्यार वचून सुखा समाधान मरतले आमी कितें तरी जल्मा येवन कितें तरी कमान गेल्यात हें सहसा सहज मेळनात आज पळय तुमी आतां आमी लोक प्रतिनिधी निवडून दिता हें करतात आज तेंची परिस्थिती पळय हांगसर आमचो लोकल पंच आसा जे आमदार आसा ते 3 जाण आमदार आसात आज तेंचो खंय सन्मान जातात आज लोकां कडेन तांकां शीत जाता जेन्ना आमचे विशयीचे सीएमा सारके ते अपशब्द वापरले हे केले तेजे लोकांनी तेजी शीत केली ताका ही तुजी क्रेडीट आनी आमकां जे आज अतिरेकाचो सन्मान जालो आख्या लोकांनी हांगसर आमचो सन्मान केलो आतां हेंच फरक कितें हेजो तो डिफरन्स कितें आसा हें तेणी समजून घेवपा जाय आनी फुडली खेपे तेंची आपली वागणूक बदलुपा जाय तेणी जाल्यार तेंचो सन्मान जातलो नाल्यार तांकां शीतूच म्हणून पडटलें पळय हें तांकां घेवचें पडटलें आयुश्यभर तांकां अशी परिस्थिती आहा ही आतां आनीक तुमी हें केलें तुमी एक ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठय आसा हांगासर तुमी खास करून युवकांक खास करून तुमच्या गांवच्या तशेंच गोंयांतल्या युवकांक कितें संदेश दिवंक करता संदेश म्हळ्यार म्हाका जाल्यार स्पश्ट दिसता ही आतां जें बुकाली जें कितें आसा तें युवा वर्गाचेंच न्ही आमची सगळ्याचो सपत येयला आतां तेणीच हें करपाचें आज गोंयाक बी कितें चला न्ही तशें पळोवपाक गेल्यार आमच्याक चड ताकद तेंची आसा आज आमकां उदाहरण आसा जेन्ना स्टुडंट्स युनियनाचो जेन्ना चळवळ जाली कितलींशीं अशीं आसात थंय अक्षरशा सरकारा तेणी शरण हाडले कडेन सेंट्रला म्हणा स्टेटीन म्हणा इतली तेंचे मदीं ताकद आसा आज म्हाका जाल्यार दिसता तेणी आज दाखोवन दिवपा जाय आज वयता थंय चिमला जावं खंय जावं चडशे बुजुर्गूच दिसता तरणाटे आसात तरणाटे दिसना अशें म्हणना पूण फ्रंट फुटाचेर चड बुजुर्ग दिसतात पूण तेणी म्हाका हांव तांकां आव्हान करता की तांकां सांगूंक सोदता की तेणी फ्रंट फुटारांनी लढाय लडोवपाचें ना आज आमकां जर हें फ्रिडम मेळटो जाल्यार आज ते तरणाट्यान फुडें सरोनच जर चळवळ उबारली जाल्यार आमकां ह्या सरकारा पासून मुक्ती मेळटली सर आनीक तुमकां येता आतां तुमी श्रेश्ठ ज्येश्ठ खुबशीं इलेक्शनां तुमच्या हितून आयुश्यान पयलीं आसतलीं कित्याक दानियल बांदोडकारा कडसून म्हाका दिसता तुमी पयलीं आसतलीं MG आसली मागीर काँग्रेस येयली मागीर BJP येयली तुमी आतां 2027 थोडेच काळ आसा 1 वर्स पासून ना कितें कशें पळयता तुमी 27 इलेक्शन तुमचें आनी गोंयचें पळय आतां हें कितें आसा फुडलें इलेक्शनाचें आतां कशें आसा हेजें आतां जें कितें आसा संदेश हय आतां कितें आसा हें जें आतां गोंयभर जें कितें चळवळ चलपा लागल्या चड कितें घडामोडी जावपा लागल्यात हेजेर आतां आमकां कितें सांगपाक जाय आनी कितें तांकां संदेश दिवपाची म्हाका दिसता गरज पडना कित्याक आज प्रत्यक्षांत दाखोवन दिलें तुजी बॉल्सां कितें आसा तो पर्यंत कांय कळनाशिल्लें जेन्ना तुवें बॉल्सां हात घालून तेन्ना तूं भायर काडटा आनी तूं जगाक दाखोवन दिता आपली बॉलस पोकी म्हणून आज ह्या सरकारान दाखोवन दिलें आज आमी कितें करतात तें तुमचे खातीर कांय ना आमची बॉलस भरपा खातीर प्रत्यक्षांत दिसता जाणीव जाता जितले प्रोजेक्ट आतां जितले आसात थंय प्रश्न सगळे कोरोनाचो आसा आनी सगळे येणावळीचोच दिसतात आज तुमी खंय पावल्या खंयचे हेजेर खंय आशिल्ले आनी आतां तुमी खंय पावल्या हें दिसून येयला तेन्ना हांव जाल्यार सगळे जनते गोंयभर जनते हें करून सोदता आमी बदल करून हाडुया आनी आमकां सुशासन प्रशासन आमी घडोवन हाडुया आनी आमचें खरेंच गोंय आसा तें सुखा समान माणकुलेशें गोंय आसा तें सुखा समाधान जगोया आमी देव बरें करूं म्हणटा कोण उलयतले तुमी या थँक्यू